ऍप जाल्यार टॅक्सीकार आहा पळय गोंयचे टॅक्सीकार ते ओपोज करता ह्या एपाक सो आतां तुमी जर तिसरो ऍप जो करता पळय कितले टॅक्सी रजिस्टर जाला तुमचे आमचे रजिस्टर जायत आसात अजून म्हजे कडेन नंबर पावूंक ना पण दिसाक 10-15 करून आमचे रजिस्टर जातात प्लस ऍप लॉन्च करचे पयलीं हांवें वेगवेगळ्या वाठारांनी वचून तांचे कडेन मिटींग केल्ल्यो आसात कोस्टल बेल्टाक हांवें मिटींग केल्या तांच्या अध्यक्षा बरोबर प्लस तांचे बरोबर घेवन बसला काणकोण म्हजी मिटींग जाल्या केप्यां जाल्या अशें जे थोडे टॅक्सी जे आपले स्टँड म्हणून घेवन बसतात तांचे कडेन म्हजी उलोवणी जाला आनी ते खरेंच रेडी आसात जॉयन जावपाक फक्त पयलें कारण म्हणटा ते गोंयकाराचो ऍप म्हणून तांणी म्हाका इतलेंच म्हणलें बाबा ऍप कोणालो तर हांवें सांगलें म्हजो स्वताचो पयलीं तांणी बिलीव करूं ना गोंयकार खंयचे ऍप काडटले काय म्हणलें हांवें बाबा हांव काडटा आनी गोंयकाराक घेवनूच काडटा तेन्ना ते रेडी जाले ते म्हणपाक लागले भायलो जर कोण आसा जाल्यार आमी जॉयन जावचे ना पण तूं जर तुजी टीम गोंयची आसा जाल्यार आमी जॉयन जातले पेडण्याच्यान म्हाका आज स्वता ड्रायव्हरांनी फोन केला अनवळखी ड्रायव्हर म्हाका खबर सुद्दां ना मोपाच्यान म्हाका फोन आयल्या सर तुमी आमचे खातीर इतलो गोंयकाराचो ऍप काडटा गोंयच्या भुरग्यां खातीर जर तुमी चिंततात जाल्यार आमी गाडयो रजिस्टर करतात म्हणून आज म्हाका दिसता मोपाच्यान तुमी 50 ड्रायव्हर रजिस्टर करपाक आयिल्ले सो आमी तांकां सांगलां आमी शेनवाराक येतात आनी थंय रजिस्टर करतात तुमी तुमचो धंदो सोडून म्हणलें म्हज्या ऑफिसान येनाका हांव म्हजी टीम घेवन म्हणलें पेडण्या येता आनी पेडण्याचे कितले आसा ते जॉइन करून घेवया तशेंच म्हाका काणकोणकारांनी सांगलां सो म्हाका दिसता जे आमचे खरे नीज गोंयकार आसात ते आमकां जॉइन जातले ते ओपोज करचे नात कोस्टल बेल्टान जाल्यार तांणी म्हाका सरळ उतर दिल्लें आसा जर तूं गोंयकार जाल्यार आमी जॉइन जातात म्हणून सो हाजेर म्हाका दुबाव दिसना की ते जॉइन जातले काय जावचे ना ते जॉइन जातले आनी ज्यो अडवणुकीच्यो जे हे चलताले म्हळ्यार म्हजी स्टँड म्हजी एरिया ती गोंयान खंय तरी काबार जातली म्हाका दिसता म्हजो ईव्ही ड्रायव्ह आमचो ईव्ही ड्रायव्ह ऍप एक टॅक्सी भितर एक क्रांती हाडटलो गोंयांत जे केन्नाच पयलीं जावं ना टॅक्सीकारांनी केन्नाच साथ दिवं ना ती साथ दिसता म्हाका दितलेशें दिसता ते तुमचें नांव ईव्ही आसा तुमची टॅक्सी इलेक्ट्रिकल आसतली का ऑल टायप आसतली ना ईव्ही आयसी इंजिनी आसतले आमी ईव्हीचे हे कितें काडला की ईव्ही म्हणल्यार एक नवी सुरवात एक नवी लायफ त्या प्रमाण तो आमी हे दवरला आतां कशें आसा टॅक्नॉलॉजी जशी वाडटा फाल्यां जर गव्हर्मेंटान म्हणलें पेट्रोल डिझल बंद करता गाडयो आनी तुमी इलेक्ट्रीक चलयात जाल्यार आमी इलेक्ट्रीक गाडयो चलयतले पूण आनी एक विशय आहा म्हणटा टॅक्सीवाल्यांचो जो लोकल टॅक्सीवाल कार आहा पळय ते तेंचो विशय कितें आहा तुमकां खबर आसा की ते आतां सद्दां तेंचे पळय जाल्यार एवरी 6 मंथान तेंचें एज्युकेशन चालू आसता मिटरा खातीर जावं कसलोय फेअर प्रायस जेन्ना कमी करता आनी कितें करता पूण हे विशयाचेर तुमी केन्ना सोल्युशन हाडपाक ना हांव तांचे कडेन उलयल्लो आसा तांचें सोल्युशन म्हणल्यार कशें आसा पळय कितें नवी वस्त येता ताका एजिटेशन करतात आतां ड्रायव्हरांक कशें आसा तांचे कोण आयकना म्हणल्यार ते 6 म्हयन्यांनी रस्त्यार येतात तांचे आयकपाक जाय तांचे प्रश्न सोडोवपाक जाय आमी आमच्या ईव्ही ड्रायव्हांतल्यान तांचे प्रश्न सोडोवपाचे प्रयत्न करतले आज तुमी खबर आसा पेट्रोल वाडत आसा पण गॅजेटा प्रमाणे तांचो रेट वाडना किलोमिटर वाडना ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान जो वाडोवन दिना सो तो प्रयत्न आसतलो आमचो तांकां खंय तरी मदत करपाची तांचे प्रश्न सुटावे करपाचे कशें आसा एक तो प्लॅटफॉर्म नाशिल्लो गोंयांत तो प्लॅटफॉर्म आनी हाडून दिल्लो आसा तांचे एसोसिएशन आसात पण एसोसिएशन कशी आसात कोलवा एक एसोसिएशन आसतले बाणावले एक एसोसिएशन आसतले पणजे एक एसोसिएशन आसतले एक क्लब एसोसिएशन ना तांचे कडेन आनी तांचे कडेन तो एक प्लॅटफॉर्मूय ना बाबा एकी कडेन येवन आमी कितें तरी करतले तांचे ते हे चालूच आसा एजिटेशनां चालूच आसा सो आमचो प्रयत्न आसतलो सगळ्यांक एक करून बाबा सुरळीत कशें आमी ट्रान्सपोर्ट टॅक्सी कशें चलयतले ताजेर विचार करतले तुमची किलोमीटर वायज कशी रेट आसतली जी गव्हर्मेंटान नोटिफाय केल्या ती रेट आसतली काय कमी आसतली ना गॅजेटेड रेटच आसतली की थोडे ऍप जे आहा पळय ते कमी रेटीन दिता कमी रेटीन कशें कॉम्पिटिशन आमी आमच्या हाचे कडेन उलयला टॅक्सी भावा कडेन उलयला तांकां जे सोयीस्कर आसा आनी तांकां कशें जाय तशें चलयतले आमी वी आर द एग्रिगेटर वी कांट डिसायड द्या रेट सो आमी तांचे कडेन उलोवनूच ते रेट ठरयतले Did you had any meeting with them, sir, before? हय आमची मिटिंग्यो सगळे कडेन जाल्या न्ही हाजे पयलीं हांवें सांगल्यो न्ही हांवें सगळ्या वाठारांनी वचून मिटिंग्स केल्ल्यो आसात पेडणे ते काणकोण पर्यंत हांव भोंविल्लो आसा आनी तांचे कडेन उलोवनूच हो ऍप काडपाचो थरयल्लो आसा म्हजें नांव मिलिंद प्रभू म्हजो पार्टनर साईश नेवके म्हज्या बरोबर आसा म्हजी कंपनी जेनोरा इन्फोटेक
ही गोंयच्यान सुरू जाल्ली कंपनी, सॉफ्टवेअर डेव्हलपमेंट कंपनी. आमी ॲप डेव्हलपमेंट, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स अशी सगळी कामां करतात. जवळपास 19 कंट्रीजान आमचे क्लायंटेल आसा. पयले फावट परत बाबान एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली की आमच्या गोंयच्या खातीर एक कितें तरी सॉफ्टवेअर किंवा ॲप डेव्हलप करचें. त्याच्या खातीर सगळ्यात पयलीं हांव पराग बाबाचो आभार मानता. गोंयांत रावन आमचे जरी ऑफिस पुण्या आनी भायरूय ऑफिस असलें जाल्यार आमी एन्श्योर केलें की हें ॲप सगळें डेव्हलपमेंट जालां तें गोंयांत जालां आनी गोंयच्या इंजिनियरांनी केलां. आनी अशीच टॅक्सी ॲप सर्वीस ॲप आमी आउटसायड इंडिया, ऑस्ट्रेलियाकूय टेक्नॉलॉजी प्रोवायड केल्या, नेपाळाकूय टेक्नॉलॉजी प्रोवायड केल्या, पूण गोंयांत ही टेक्नॉलॉजी दिवपाचें आमकां सौभाग्य मेळ्ळें. हें आमच्या खातीर खूब मोठें. आनी प्रत्येक जाण जे ॲप यूज करतले किंवा तुमी जे ट्रान्झॅक्शन करतले ते सेक्युअर आसतलें आनी तुमकां तशीच त्या ॲपा थ्रू सर्विसूय मेळटली. ही आमी होच कॉन्फिडन्स आमी सगळ्यांक दिवपाक सोदता. ऑन बिहाफ ऑफ एंटायर EV ड्रायव्ह ॲप टीम आणि जनोरा ॲप टीम, request all of the people, all Goans, not just to use the app but also to recommend this app to people coming as tourists to Goa. And also the industry. See, I'm part of the industry association. Industry को भरपूर त्रास जाता की ॲप सर्विस जर कन्व्हिनियंट ना जाल्यार क्लायंट हांगा आपोवपाक किंवा आमचे सर्विस पर्सनल हांगा आपोवपाक त्रास जाता. तर इंडस्ट्रीनूय ह्या ॲपाचो भरपूर पुरेपूर यूज करून घेवचो अशी सगळ्यांत मागणी. थँक्यू.